गोमंत भारती कोंकणी यत्ता तिसरी पाठ 11 चोरी धरली. एका गांवांत एक पसरकार आसलो. ताचें नांव श्रीधर. ताच्या पसऱ्यार चोग मानाय काम करताले. एक दीस पसऱ्याचेर मेजाच्या खणांतले 500 रुपया ना जाले. हाचे पयलीं अशी चोरी केन्नाच जावंक नासली. चोर कोण जायत काय पसरकाराक प्रस्न पडलो. दिसूयभर होच प्रस्न ताचे तकलेंत घोळटालो. घरा वतकूच श्रीधरान चोरयेची गजाल घरांतल्या जाण्टेल्या मनशाक सांगली. जाण्टेलो बुद्दीन तीख आसलो. मनीस सभावाची तो बरी पारखणी करूंक जाणा आसलो. दुसऱ्या दिसा तो श्रीधरा वांगडा पसऱ्यार गेलो. ताणें चोगाय मानायांक आपोवन हाडले आनी सांगलें, हे पळयात, म्हजे कडेन एक फातर आसा. हिमालयाचेर एका आश्रमांत रावपी ऋषीन तो म्हाका दिला. फातराचो गूण असो, ज्या कोणाच्या मनात पातक आसा ताणें त्या फातराक हात लायलो जाल्यार त्या पातक्याच्या हाताक फातराचो काळो रंग दसतलो. जो पातकी ना ताच्या हाताक कांय जावचें ना. आतां हांव तो फातर भितरले कुडींत दवरता. तुमी एक एक करून भितर वचात आनी त्या फातराक हात लावन भायर येयात. जाणें पसऱ्यांतले पयशे चोरल्यात ताचे हात काळे जातले. एक एक करून चारूय मानाय भितर वचून आयले. कोणाच्याच हाताक काळो रंग दसूंक नासलो. चोरयेचो आळ आपणाचेर येवंक ना म्हूण चारूय जाणांक सू जालें. जाण्टेल्यान म्हणलें, फातराचो गूण आयज ना जालोसो दिसता. कांय नज, हांव थोडे भोव ज्योतीश जाणा. हात पळोवन हांव ज्योतीश सांगता. ज्योतिशांतल्यान हांव आतां चोर सोदून काडटा. तुमी एक एक करून म्हाका तुमचो हात दाखयात. 3 मानायांचे हात पळोवन जाले. चोर सापडलो ना. चवथ्या मानायाचो हात बारीकसाणेन पळयना फुडें जाण्टेल्यान म्हणलें, हो पळय, चोर सापडलो. हाणें पसऱ्यावेले पयशे चोरल्यात. चवथो मानाय गडबडलो. ताणें चोरी कबूल केली. म्हणूंक लागलो, हय सायबा, हांवें चोरी केल्या. म्हजी चूक जाली. ताणें लिपोवन दवरलेले पयशे हाडून दिले. राती कडेन घरा वतकूच श्रीधरान जाण्टेल्याक विचारलें, बाप्पा, तुका खऱ्यांनीच ज्योतीश सांगूक येता? बाप्पान म्हणलें, खंय रे, कोणाक ज्योतीश सांगूंक येता? हांवें मातशी तकली लडयली. त्या फातराक हांवें वासाचें तेल दवरलें. हांव जेन्ना मानायचे हात तेलतालो तेन्ना ज्योतीश पळयनासलो. हाताचो वास घेतालो. पयल्या 3 मानायच्या हाताक तेलाचो वास आयलो. वास आयलो ना तो चवथ्या मानायच्या हाताक. ताच्या मनांत चोरी आशिल्ल्यान आपल्या हाताक काळो रंग दसत म्हूण तो फातराक हात लायनासतनाच भायर सरलो आनी म्हाका अडचळय सापडलो. आयकात, वाचात आनी कोंकणी शिकात. देव बरें करूं.